नमस्कार उपराजणाके आजचे व्हेरी युनिक अँड सुपर स्पेशल रेसिपी गब्बळी गाल नु सुक्का. गब्बळी म्हळ्यार जलके मोट्टो ते गब्बळी गाल नु सुक्या रेसिपी केला. फुल रेसिपी पळोवच्याक एंडते पळयांची इष्ट जाल्यार लायक करांची. हांव मार्केट आसकून गब्बळ आयल्या हे गब्बळीचे हांव आजी सुक्क करता. ताका कसकस जावका म्हण सांगता. सोयी, चिंचंबर, 4 मिरे, कोथंबरी, जिरे, 2 लवंग, 4 मिरची, लसूण, मिरसांग. आतां हांव सुरेक मिरसांग आनी चिंचंबरान वाटिता. कोथंबरी, जिरे पुराय घालता. लसूण सोय घालून मस्त ल्हान करून येता. चिकेचें केल्यार पुरो. आतां सोय घालता खाणा. तेल घाला, पियाव घालतात. तेल मिरसांग कट करून घालल्या ताका. आता गब्बळी घालता का पण भाजल्या. आता या चिकेची हुनान घेता मागीर मासोल घालता. अशी मार्केटांत विंगड गब्बळी म्हणून मेळटा न्हू. मार्केटा मेळना. हे मेळका जाल्यार बंद दक्क्यार वचो. मार्केटा मेळना. दक्क्यार गेल्यार अशी गब्बळी म्हणून घेवन बसता. मेळटा ते शिंदिता न्हू. शिंदीच कडेन मेळटा. हांगा मार्केटा मेळना. आता मसाला घालता. कसकशी जावका लहान वाटीनी न्हू. कसकशी वाटला. मीठ घालतात.
खतखतायलो ऑफ करता हांव ते ಸ್ವಲ್ಪ ग्रेव्ही टाईप असो का ना मग वय वय म्हळ्यार ते काब्बळी न्हय मस्त सुकी जायना ते हे आडटा मागीर गब्बळी सुक्का रेडी जाला आय एम शुअर तुम्ही हे रेसिपी आज ते ऐकून असेशनांची तुम्ही बी ट्राय करांची मार्केटा मेळेश ना गब्बळी तुम्ही दक्क्यार वचूका दक्क्यार वचून गब्बळी हाणू ये रांदे ट्राय करांची ट्राय करून कशी जाला म्हणून कमेंट करून खंडीत सांगू का डोंट फॉरगेट टू लाईक अँड सबस्क्राईब आवर चॅनल थँक्यू